हॅलो एवरीवन, आयज मिनी व्लॉग डे 382 आनी आयज आमी दुसरे कडेन आंबे काडपाक वचपाची आसली आनी दीसभर आमचें हेंच चालू आसता आंब्यांच्या सिजनान. हांगा आंबे काड, थंयसर आंबे काड आनी ते घेवन यो आनी एवरी सिंगल डे जेवणाक आंबे, च्यावेक आंबे, सांजचे आंबे, रातचे आंबे, आंब्यांनीच जगलेली आसता आमी. सो पयलीं सकाळ फुडें मंदिरान गेल्ले, थंयसर म्हाका प्रसाद आनी सामान दिवपाक जाय आसलें, तें बीन दिलें. मागीर कितें खावपाक हाडलें चटर पटर आनी थंयसरल्यान डायरेक्ट आंबे काडपाक गेलीं आनी थंयचो व्यू आनी तीं झाडां की म्हाका तशें घर जाय. म्हणजे अशें लोनली प्लेसीर कांय ना, अशी बरी नदी व्हांवता जावं अशी बरी खूब झाडां आसा, पीसफूल लायफ म्हणटा पळय ती तशी. आनी तें बेस्ट आसलें आनी म्हाका लायक जालें तें सामकें अशें की. आनी तो सनसेट व्यू आनी सकाळचो सनरायजूय जाता आसतलो दुसरे सायडीनच्यान, सो तो बीन पळोवया आमच्या नशिबान आसा की ना तें. आनी मागीर थंयसरल्यान आंबे काडून बीन जातकूच डायरेक्ट मागीर गाडवा सारके कसरत करून सगळ्यो पोटल्यो बिटल्यो उखलून घरा पावले. आनी मागीर आनीक जीवन आसता बट स्टील ते आंबे लावपाचे आसले, ते बीन काम केले आयच्या दिसाक. तरी दिसना की असली कामां करून हांव एक 40 वर्सां सुद्दां काडटलें, ऑलरेडी भेंड मोडटलें म्हाजें. आनी मागीर रातचे मंदिरान गेले आनी आयच्या दिसाक इतकेंच.